आतां आमी आसा बांबोळे हांगा आनी बांबोळे हो GLR टँकची GMCची वॉटर टँक GMCची प्रिमायसिसान ही वॉटर टँक आसा आनी तुमी पळयता आसतले आयज हालत कितें जाल्ली आसा ती हेजो प्रपोजल आमी पयलू घातलेलो पण आजून पर्यंत हेजें कांयच जाल्लें ना आनी ही टँक हेजे वयर आख्खी टँक आसा आख्खी लिकेज जाता तुमी पळयता आसतले वयर फूल ताका हें पडल्या कॉपचे सकयल देवल्या लोखंड दिसता तुमकां हांगा पासून फूल कॉपचे पडले आनी उदक तुमी पळयता आसतले हे वयले टाकयेचें जें उदक आसा तें लिकेज जाता आनी हांगा जो स्टाफ आसा तो हांगाच बसता आनी स्टाफाक आयज कितलो त्रास जाता म्हणजे तांकां पासून हांगा सारकें बसपाक मेळना वयल्यान केन्ना ही टँक कॉलॅप्स जायत हो बसून मानसुकी ना इतली परिस्थिती हांगा विकट जाल्ली आसा आनी मुद्दम हांव पळोवपाक येयल्लो तुमी पळयता आसतले फूल हांगा सायडीच्यान बीन सगळे तेंचे शव मांडलेलो आसा उदक हातूंत देंवता दोनी सायडीच्यान उदक देंवता हांगासर उदक देंवता पायपां तुमी पळयात कितें जाल्यार ती रस्टेड जाल्ली आसा आनी वयर तुमी हो स्लॅब पळया हो स्लॅब ऑलरेडी बसवल्लो आसा स्लॅब बसवला आनी हे जे टोटल एरिया आसा आख्खी फूल डॅमेज जाल्ली आसा आनी हितून लायट बसून लायल्या ट्यूबलायट आसा ट्यूबलायटीक पासून कितें जायत नेमना कित्याक उदक सगळें लागलेलें आसा वायरिंगाक उदक लागलेलें आसा केन्ना कितें जायत नेमना सो PWD डिपार्टमेंट जो आसा आनी मिनिस्टर CMूच आसा PWDचो खंय ना खंय हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आसलें आनी हेजे प्रोपोजल जो आसा हेजे पयलू आमी घातलेलो पण आजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना आनी ह्या प्रायोरिटीचेर काम जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता कारण ही जी टँक आसा वॉटर टँक आसा ही टँक सप्लाय आमचे नावशी बीन जे एरिया आसा ओल्ड बांबोलीम नावशी बांबोलीम एरिया आसा हांगा उदक सप्लाय जाता ह्या टँकेचे थ्रू आनी हांगांतल्यान आमची GMC आसा जी मेन GMC प्रिमायसीस आसा एंटायर GMC प्रिमायसिसाक हे उदक सप्लाय जाता आनी फाल्यां समज ही टँक समज कॉलॅप्स जाली जावं आनी कितें जालें जाल्यार खंय ना खंय आमचे एंटायर जो भाग आसा बांबोलीम जावं बाकीची एरिया आसा GMC आसा हे सगळ्यांक उदकाचो सामको सिवियर प्रॉब्लेम जातलो आनी हो खंय ना खंय म्हाका दिसता प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय जो लेंथियर प्रोसिजर आसा एवरी नाव एंड देन आमी प्रोसेस फॉलो करता ताका खूब डिले जाता आनी हो इतलो लक्षांत घेवपाक जाय की हे केन्नाय कॉलॅप्स जावपाचे मानसूक हेजेर पावल्ले आसा वयर तुमी पळया आनी PWD सदांच सांगता की आमी प्रायोरिटीचेर सगळीं कामां घेता मात म्हाका तरी दिसना की प्रायोरिटीचेर घेता जाल्यार हे येना म्हटल्यार काम चालू जातलें हांव मुद्दम भायल्यान दाखयता तुमकां वयर क्रॅक्स पडलेले तुमी पळया आतां हिका आख्खे क्रॅक्स पडल्या भायरसून हे आतां भायरसून आसा ताका आख्खे क्रॅक्स पडल्या भायल्यान आनी वयर ती टँक आसा वयरसून केन्ना कितें जायत नेमना हालत पळया टँकीची इज वन खुबशी ओल्ड टँक आसा मात मेंटेनन्स मात्तूय ना पेंटींग ना कांय ना प्लास्टरींग ना लोखंड कितले वर्सां जाले लोखंड जे आसा ते तशेंच आसा रस्ट जाल्ले आसा कळमेल्ले आसा आनी इतले वर्सां आसा तशेंच हें करता आनी आमी हेज्या पयलूय डिमांड घातलेलो आसा की हें करूंक जाय आसलें आमी शिरदोनची टँक जी आसा ती फाटीक लागून ती रिपेर करून घेतली तशेंच किलावेली टँक रिपेर करून घेतली पण ही टँकीचेय प्रपोजल घातलेलो आसा प्लस आमी आमचे मंडूर टँकीचोय प्रपोजल घातलेलो आसा पण हो आजून पर्यंत जावना आनी म्हाका दिसता हें प्रायोरिटीचेर काम जावपाक जाय आनी CMान हेजेर लक्ष घेवपाक जाय आयज आमी मूव केल्लो आसा आमचो कॉलेज 0 मेन्शन हितूनय आमी घालतले पण ही हालत जी हांव मुद्दम आयज पळोवपाक गेलो की हालत कितें जाल्या ती पळयत जाल्यार सामकी आनी विकट जाल्ली आसा तुमी पळयता आसतना सगळ्याक झाडां येयल्लीं आसा आनी शव मांडलेलो आसा सगळी फाटली जी वॉल्स जे आसा ताका फूल वॉल्सांक क्रॅक्स पडले आनी वयरसून टोटल उदक लिकेज जाता म्हणल्यार टाकी केन्ना म्हणून पडत ना हाजो नेम ना सो हेजो जो दुरुस्ती आसा ही बेग्यानच्या बेगीन जावपाक जाय अशें तरी आमकां दिसता
आतां तुमी फाटल्यान पळयता आसतले तेजेर वयर स्टेप्सां आसा वयर चडपाक लागून टाकलेली. सो स्टेप्सां पासून ऑलमोस्ट गेल्ली आसा आनी केन्ना म्हणजे आयज तेंचे जे कामाक आसता तांकां फाल्यां वयर वचून चडटा जाल्यार ते चडपाक पासून मेळना. इतली रिस्की आसा की फूल रस्टेड जाल्ले आसा आनी कोण वयरसून सकयल पडलो जाल्यार अपघात जावपाची शक्यता आसा. सो ते थंय वचपाक मेळना. प्लस तांकां म्हणजे कोण कामाक हांगा आसता तांकां हांगा टॉयलेट फेसिलिटी जावं बाकीची फेसिलिटी कांयच ना. येदी व्हडली टँक आसा आनी ही टँक जी आसा ती सगळ्यांक सप्लाय वॉटर सप्लाय करता. पण जो बेजीक नेसेसिटी जी आसता ती बेजीक नेसेसिटी ह्या टँकार ना. आनी म्हाका दिसता PWDन जो CM आसा जो PWDचे अधिकारी आसा हेंच्यांनी हेजेर लक्ष दिवन हे प्रायोरिटीचेर काम करून घेवपाक जाय. ही खंय ना खंय कॉलॅप्स जाली नाल्यार व्हडलो इन्सिडंट जावपाची शक्यता आसा.